भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. सर्गाचे राणये उल्हास पाव. हालेलुया. कित्याक जाका तूं व्हांवूंक फावो जाल्ली हालेलुया. तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवन जाला. हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव अंकारी मरये. हालेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवन जाला. हालेलुया. मागया. हे देवा, तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संवसार संतोषान तुवें दया केली. ताचे माये अंकार मरिये मरिफात सासनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसा आदी तसा आता आणि सदा सर्वथा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसा आदी तसा आता आणि सदा सर्वथा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसा आदी तसा आता आणि सदा सर्वथा. आमेन. देवा गेल्या भडव्या म्हज्या राखण्या सर्गेंच्या दयेन म्हाका दिलाय बेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय. आमेन. श्रेश्ठ बडव्या सा मिंगेली आमच्या झुजांत आमकां सांबाळ. देवसराच्या खोटेपणाचेर आनी पासांचेर आडे मुखार दी. स्वामी देव तांकां फर्मान दिवन म्हणलें मागता आनी तूं हे सर्गा वयल्या फौजींच्या कुवारा आत्मे विबाडून संवसारा विस्तारल्या सैतनाक आनी ताच्या हेरा खोट्या आत्म्या देवाचे पदवेन यमकडा लुटून घाला. आमेन. सासनाचो विशय दितांका येसम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोनी समाधानेन ती विशय घेवन. आमेन. सन्मानतान देवाक सर पदवीदार बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीन संभवलो अंकार मरियताम जल्मलो ताका ताणें क्रूस ताका क्रुसार चडलो मेलो आनी ताका निकेपलो किल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सर पदवेदार देव बाप्पाच्या उजव्या बसला थंय तान जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची जबी करूंक तो येतलो. सत मानता पवित्र कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार हक्कांचे बक्षाणे कुडीचे जिवनपण आनी सासणाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुश जशी स्वर्गार जाता तशीच ह्या संवसारान जावं. आनी आमी तशें आमची पातकां आनी आमकां तांडून पडोवन दिवनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमे तुजे सुमे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आणि पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमे तुजे सुमे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आणि पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमे तुजे सुवे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आणि पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार. वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आता आनी आदी सदा तसो आता आणि सर्वथा. सदा सर्वथा. आमेन. आमेन. मुखार वचच्या पयले एक टेस्टमनी आसा, आमी ती टेस्टमनी आयकुया आनी त्या टेस्टमनी मुखांतर त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया, त्या सोम्याक आमी महिमा दिवया. Praise the Lord. Hallelujah. हांव एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. देवाक पयले शिवाय अर्गां आनी होगलाप सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. म्हाका व्हडल्या अवघडांत आज म्हाका राखिल्ल्याक हांव अर्गां दितां. आज सकाळीं 7 वरार कुकरांत हांवें चणे दवरिल्ले. कुकर अंत दुरो येवन कुकर उसळ्ळ सकयल पडलो. म्हाका कांयच भें दिसूंक ना. हांवें देवाक अर्गां दिता आनी होगलाप 30 वर्सां पयलें म्हाका एका पांयाक आनी एका हाताक उणुदा पडिल्ल्या उपरांत म्हाका मस्त किचनाक हांव बापा लागीं वेते आसा. जॉन 14:18. पूण हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, हांव तुमचेशी परत्यान येतलो, परत्यान येतलो. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. त्या देखून आज तूं एकसूरपणांत आसाय, निराशपणांत आसाय, तूं अनाथा बरी न्हय. अनाथा बरी तुका जेजू सोडून वचना. ताणें पासयला तो मजतदार, तो तुका पाठयता. केवल तुवें ताचे उपादेश पाळूंक जाय. ताचे उपादेश पाळूंक तो आज उलो दिता. जर तुमी म्हजो मोग करतात तर उपादेश पाळा. बस. जर तुमी म्हजो मोग करतात, तुमी म्हजे उपादेश पाळटल्यात, इतलेंच पुरो. तवळ हांव बापा लागीं मागता आनी तो तुमकां मजतदार धरता. तुमचे सांगाता सदांच आसच्या पासून. आज जेजून दिल्ले उपादेश, जेजून दिल्लो उपादेश. जेजू म्हणालो, पयलो उपादेश सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या शक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर. आनी दुसरो ताचे सारकोच, जशें तूं तुजो मोग करताय तशें तुज्या पेल्याचोय मोग कर. तुज्या पेल्याचोय त्याच मापान मोग कर. आज मोगाचें न्हू, फाल्यांचो दीस पेंतेकोस्ताचो दीस जावंक पुरो. आमचे मदें सबारा जावंक पुरो पेंतेकोस्त नायट विजिलाक वचोंक तयार जावन आसा. मस्त आशेवन आसा पेंतेकोस्त नायट विजिलाक वचों म्हणून. त्या नायट विजिलाक वेच्या पयलें एक तयाराय आमी करया. जर तुमी म्हजो मोग करतात तर म्हजो उपादेश पाळटल्यार. उपादेश देवाचो, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगळ्या काळजान आनी सगळ्या शक्तेन मोग करचो पयलो. दुसरो तुजो करताय तसोच तुज्या पेल्याचो मोग करचो. आज ह्या उपदेशांत आमी कितलेशे फावटी चुकून पडटा. जावंक पुरो आमकां कोणी सांगतात, आरे तूं इतले मागणे करताय, इतले मागणे करताय, पूण तुका बगसूंक जायना, सोड न्ही. तेदला आमची जाप कितें? कितले बगसूचे, कितले सुदारसून वयचे? जेजू म्हणालो 7 70 पटी बक्षीस जाय म्हणून. तुवें कितले पटी बक्षिलाय? आज मोगाचें न्हू, जर त्या सताच्या पवित्र आत्म्याक तूं राखोन आसाय, तानेवन आसाय, तुजें काळीज पयलें उक्तें कर. तुजो तो पेलो तुज्या बोगसाण्याक राखोन आसा, तुज्या बोगसाण्याक राखोन आसा. जर तूं ताका बक्षिताय तुजी वाट उक्ती जाता, जाता. आमी पळयता जोबाच्या पुस्तकान जेन्ना जोबान ताच्या इश्टांचेर मागले, तांकां बोगसून तांचेर मागले, देवान ताका अशें आशिर्वाद केले, ताची ती स्थिती आदले आशिल्ल्या स्थिती प्रास चड, आदी आशिल्ल्या प्रास चड ग्रेसकाय देवान ताका दिली. जोब 42:12. सर्वेस्परान जोबाच्या आदल्या दिसांचेर गल्ले प्रास चड फुडल्या दिसांचेर आशिर्वाद घाले. आज आमी आशिर्वाद मागया, दोनूय हात गडी भर वयर मागया, आमी मागया. आज जावंक पुरो आमकां कश्ट मागता आसत, जावंक पुरो भाव भयणी मदें संबंद सोमाना, म्हाका न्हू त्या क्रिस्ताचे साक्षीदार आमी, त्या क्रिस्ताचे साक्षीदार आमी. क्रिस्ताक आमच्या काळजांत भरून वता. आमी हेरांक क्रिस्ताचे साक्षीदार, हेरांक क्रिस्त कसो आसलो म्हणल्यार दाखोवन दिवचे ताची भुरगीं. मोगाचे न्हू क्रिस्तान बक्षिल्ले बरी, क्रिस्ताचे बोगसण्याचे काळीज आमकां मेळचे पसून एक घडी भर मागया, घट्ट ताणें स्तुती करया, एक पुडी भर स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. वैसम्या जेजू, तुवें बक्षिल्ले परी बक्षूंची कृपा दी, तुवें बक्षिल्ले परी बक्षूंची कृपा दी, पेल्या सो मोग करची कृपा दी. आज धाड तुझ्या बापा लागीं मागोवन तसो आत्मो मजतदार तुवें बसयलो तुझ्या सगळ्या भुरग्यांचेर. Hallelujah, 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 hallelujah. रिया शियाराला बरा बरा बरा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, thank you Jesus, thank you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. सांगाता म्हणून उतर तीन पटी घट्ट तरान क्लेम करया. आयजाया 48:17. सर्वेस्पोर तुजो सर्वणदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन. आयजाया 48:17. सर्वेस्पोर तुजो सर्वणदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयतां. आयजाया 48:17. सर्वेस्पोर तुजो सर्वणदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयतां. नमान मरिये, कृपेन भरले, तुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशचें फळ जेजू. सबार पोटी आमी विसरता. रोमन्स 8:28, रोमन्स 8:28 देवाचें उतर आमकां क्लियरली म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा, आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां, तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करतलो, देव तांच्या बऱ्याक पडसो करतलो. हर एकांत, हर एकांत देव तांच्या बऱ्याक पडशें करता. जर तुज्या जिवितांत कोणाय थ्रू कितें वायट जाता तेव्हा खरगादी, कित्याक त्या घडिता मुखांत देव तुज्या जिवितांत बरेंच करता, खंडीत जावन बरेंच करता. कित्याक देवाची बसवणी, जर तूं देवाचो मोग करताय, जर तुका तूं विश्वास जाय देवान तुका आपयला, देवाचो देवाज तुका विसून काडला आनी त्या देवाचो तूं मोग करताय जर, तर तुज्या जिवितान सगळे तो सोमी बऱ्या कसो करता. कितें वायट जाल्यार त्या वायटांत देव खंडीत जावन तुज्या जिवितान बऱ्याक करता. त्या देखून आज कोणेय दुख्ख येयलें, कोणेय कितेंय समस्या हाडून घाले, ताचे वरवीं हे समस्या जाले मनशा बदलाक, ताचे वरवीं देवान तुका वरत्या रितीन बचाव केला जावंक बरो, वरत्या रितीन तुका बेसावांनी भरला जावंक बरो, ते तुवें पळोवनाय. पूण त्या दिश्टीन पळय, देवान तुका तुजेर घाल्ली आशिर्वाद तुका दिसतात. आज माग्या, देवा आज तूं म्हाका कितें शिकोवंक अशें येताय. ह्या पेंतेकोस्ताच्या दिसांनी आमी आसा. पेंतेकोस्ताच्या तयारेचो आखरेचो दीस. आज सोम्या शिकय शिकय आमकां कशें तुज्या उतरा प्रमाणे चलचें, कशें तुजे उपादेश पाळचे, शिकय. सांगाता म्हणून उतर 3 पटी क्लेम करया. आयजाया 48:17, सर्वेस्पो तुजो सर्वंदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पो तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयतां. आयजाया 48:17, सर्वेस्पो तुजो सर्वंदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पो तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयतां. आयजाया 48:17, सर्वेस्पो तुजो सर्वंदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पो तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयतां. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमत जेसू आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशचें फळ जेजू. आज कितल्या जाणांच्या जिवितांत, आज आमच्या जिवितांत विंगड विंगड जाग्यार स्टक जाल्या. आमकां कितें करचें कळीत ना, कितें कितें कसलें डिसिशन घेवचें म्हणून कळीत ना, खंय वेचें म्हणून कळीत ना, मुखार स्टेप घेवचें गी नाका गी म्हणलें कळीत ना. आज सोम्या लागीं मागया, सोम्या तूं आमकां शिकय, आमी खंयच्या वाटेन वचचें, कितें करी जाय, कितें करी जाय. 2 वर्सां आदीं जेन्ना हांव आमी कॅनडा ट्राय करना जाल्ल्या, आमकांय कळीत नासलें कितें करचें, खंयचें स्टेप घेवचें. सुमार जाणां म्हणटालीं गांवान जागो घे, प्रॉपर्टी कर, तें कर, हें कर. आमी शांत रावल्या, वेट करून रावल्या सोम्या खातीर, वेट करून रावल्या. कित्याक आमकां आसलो सोम्याचेर भावार्थ, सोम्याचेर भावार्थ. आज आमी जे कितें सोम्याचेर राखून, सोम्याच्या भावार्थान, सोम्याचेर दवरल्या भावार्थान आमी राखून रावल्या, देवान आमकां ह्या जाग्यार घेवन पावयलें. ह्या जाग्यार देवान आमकां उदरगतीच्या वाटेन आपोवन हाडला. आमचो सोमी भोंवरतो, तो सारकी वाट दाखयता. थोडे पटी कितेंच वाट कळनातल्या वेळार शांत रावंक जाय आनी मागोंक जाय, देवा तूं वाट दाखय, तुवें वाट दाखयता म्हणशीर हांव तुजेर भरवसून रावता, तुजेर भरवसून रावता, म्हजो भावार्थ दंडळना, हांव राखून रावता. तुजी खुशी कितें, तुजी मांडावळ कितें म्हज्या जिवितांत. आज शिकया मागोंक सोम्या तुजी मांडावळ कितें आनी राखून रावया त्या मांडावळे पासून. गडबडचें नाका, धांवचें नाका, आमसरचें नाका, कितेंच लेट जायना. कित्याक तुजो वेळ ताच्या हातांत आसा, तुजो वेळ ताच्या हातांत आसा, भियोवची गरज ना. वेळा काळा पूर्वी आसलो शब्द, वेळा काळा उपरांती आसो तो शब्द, तुज्या जिवितान सदांच जिवंत आसो तो शब्द. ताच्या कंट्रोलाखाल सगळें आसा, सगळें आसा. त्या देखून ताच्या वेळाचेर भरवसो दवरूंक शिकया. परत सांगाता म्हणून उतर 3 पटी क्लेम करया. आयजाया 48:17 सर्वेस्पर तुजो सरवणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयता. आयजाया 48:17 सर्वेस्पर तुजो सरवणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयता. 48:17 सर्वेस्पर तुजो सरवणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयता. मान मरिये कृपेन भरले सुमद्य सुव्या आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. समर्पण दिवन मागया. आज कितले जाणां काम नासतना कसम आसात, देवा तांच्या जिवितान तुजी मांडावळ उक्ती कर, तांच्या जिवितान तुजी मांडावळ उक्ती कर, तांकां वाट दाखय, तांणी खंयच्या जाग्यार सेवी केली जाय, कोणा लागीं उलय जाय, खंयच्या कंपनीक तांणी वचो जाय, खंयच्या कंपनीन तांणी काम करी जाय. आज तूं तांकां शिकय, तूं तांकां शिकय खंय वचो जाय, खंयच्या वाटेन, खंयच्या कंपनीन तांचे उदरगतीची वाट तुवें तयार करून दवरल्या, तांच्या खंयच्या वाटेन तांच्या जिवितान बरी मांडावळ तुवें तयार करून दवरलाय, तांच्या खातीर दाखय देवा. कितलीं जाणां निराशपणांत आसात, कितलीं जाणां कंगाल जाल्यात. परचे दिसा एका चेरक्याचो पासपोर्ट विजा रिजेक्ट जावन फाटीं येयला. हाजो मतलब बिलकुल न्हय की ताजे कडेन ताच्या खातीर वाट सगळी बंद जाल्या. देव एकल्या एक वाटेन ताची वाट बंद जाल्या जाल्यार दुसऱ्या वाटेन खंडीत जावन व्हडली वाट ताच्या खातीर उक्ती करतला. कित्याक देवाची मांडावळ बरी जावंक पुरो, खंय वचूंक आसले थंय कितें समस्या आसा जावंक पुरो, ताका बऱ्या जाग्याक देव ताका आपोवन व्हरतलो. आज विशेश रान मागया कितलीं जाणां अशें निराशपणान आसात तांचे पासत समर्पण दिवन सांगाता म्हणलें वता तीन पटी क्लेम करया. आयजाया 48:17 सर्वेस्पर तुजो सरवणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयता. आयजाया 48:17 सर्वेस्पर तुजो सरवणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयता. आयजाया 48:17 सर्वेस्पर तुजो सरवणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयता. मान मरिये कृपेन भरले सुमद्य सुव्या आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. समर्पण दिव्या. आज कितलीं जाणां भुरगीं वाट चुकोवन गेल्यात, कितल्या भुरग्यांक आज कितें करचें कळीत ना, कन्फ्युजन आसात, आज कितले ना वायट सवयेंत आसात, एडिक्शन आसात. सोम्याच्या हातान समर्पण दिवन मागया. आज तांचो भावार्थ आशिर्वादीत जावं दी, आज तांचो फुडार आशिर्वादीत जावं दी, आज तांच्या कामाचेर आशिर्वाद देवूं दी, काम नातल्या भुरग्यांक काम मेळों दी. विशेश रान मागया. कितले युवा जण सैरीक सत्य आसात तांचे पासून सांगाता म्हणून होतो तीन पटी क्लेम करया. आयजाया 48:17 सर्वेस्पर तुजो सरवणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयता. आयजाया 48:17 तुजो सरवणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयता. आयजाया 48:17 सर्वेस्पर तुजो सरवणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन चलयता. कृपेन भरले सुमद्य सुव्या आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. समर्पण दिव्या. कितले जाणां काम पैशांच्या समस्या, फायनान्शियल प्रॉब्लेमार आसात, कितल्यांना सांबाळ मेळना, कितल्यांना पैशांचे तांच्या जिवितांत फ्रॉड जाला जावंक पुरो, जावंक पुरो, कितल्यांना कोणाक पयशे दिल्ले तांणी पाटी दिवना जावंक पुरो, कितल्यांना लोन या रीणांत आसात, रीण फारीक करूंक जाता ना, सोम्याच्या हातान भेटोवन दिया. कितल्यांचे विजाच्यो समस्या आसात, एका एका व्यक्तीन सुमार 1-1.5 वर्स जाले विजाक अप्लाय कर आनी की तांचे विजाचे स्टेटस कितें म्हणून ना, सोम्याच्या हातान समर्पण दिवन मागया. कितले जाणां परगांवाक मायग्रेशनाक ट्राय करनासात जावं पुरो, कितले जाणां कुवेट, दुबय, बहरीन, इस्रायल तशें ट्राय करनासात, कितले जाणां परगांवांत येदोळूच आसात, UK, US, Canada, Australia पीआराक ट्राय करनासात, कितले जाणां IELTS, OET, NET, NCLEX exam बरोवन आसात, कितले जाणां आयएल्स, टॉफिल या ओईटी क्रॅक करूंक जातात ना, सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवन मागया, सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवन मागया. विशेष तरान कितली जाणांचे तांणी एग्जाम दिला, रिजल्टा खातीर वेट करनासात, कोण LLB exam बरोवन आसात, सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवन, कोण CA एग्जामीक प्रिपरेशन करनासात, आज सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. कितल्या जाणां आमच्या मागोवंक सांगला, कितल्या जाणां आमच्या मागण्याची गरज आसा, कितल्या जाणां पिडेस्त आसात, विंगड विंगड पिडेस्त हॉस्पिटलान आसात, सिरियस आसात, हर एकल्याक सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. ही सगळी मागण्या जमत, ह्या मांडावळ, ह्या मागण्या जमत ही सगळी मांडावळ सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. ह्या जमतेच्या जमते थ्रू वावुरतल्या हर एकल्याक सोम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. सांगाता म्हणून येवतो 3 पटी क्लेम करया. आयजाया 48:17, सर्वेस्पर तुजो सरवणदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुजें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जायते वाटेन चलयता. आयजाया 48:17, सर्वेस्पर तुजो सरवणदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जायते वाटेन चलयता. आयजाया 48:17, सर्वेस्पर तुजो सरवणदार, इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जायते वाटेन चलयता. नवान मरिये, कृपेन भरले, सुमे तुजे सुवे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Flavia, Rosemary D'Souza, Clara Alva, Snella, Maxi M. Falero, Shalini D'Souza. Hallelujah, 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 hallelujah. Jacinta, Piat, Laurencia Fernandez. Hallelujah, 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 hallelujah. Stephen, hallelujah, hallelujah. Raina, Gianna, Johnny, Hilda, Janice, Giselle, Cinderella, James, Henry, Margaret, Tristan, Milton, Pratista, Maria Ferrao, Clara, Alban, Carol, Carlita, Daryl, Livia, Francis, Maria, Franklin, Jacinta, Janice, Giselle, Cinderella, James, Julia, Stephanie, Jason, Stephen, Lancy, Lanit, Anita, Ashley, Lena, Lena, Melvin, Cheryl, Sonal, Teresa, Mary D'Souza, Nancy, Lobo, Pradeep, Siona, Siha, Sihan, Sandeep, Juliet, Victor, Vinuta, Anil, Savita, Gloria, बहुमंगळ बाप्पा, ह्या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक ह्या घडये तुझ्या बळवंत हाताक समर्पण येता. देवा, ह्या तुझ्या भुरग्यांचो तुजो आशीर्वाद घाल, तुझ्या पवित्रतान भर. ह्या दिसा विशेष पेंतेकोस्ताच्या तयारी आसतना पेंतेकोस्ताचे बळवंत सकत हर एकल्याचे देव न्यादी पवित्र बळवंत सकत हर एकले अनुभव करून दी. विशेष मागता देवा, आज आनी आमी हाती घेवचे हर एका कामाचे तुजो आशीर्वाद घाल. भायर भितर सरतना तूं आमचे संगी रावन आमकां सोलान भर. पयणार आसल्या हर एकल्याक तूं राख आनी सांबाळ. जेजूच्या पवित्र नांवान मागता बापा, आमेन, आमेन, आमेन. उगडास दवर, ये भोव दयाळी अवकारी मरिये, तुज्या आसऱ्याक दवरलो, तुजो आधार मागलो, तुजी मध्यस्थ सोदलो, कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेल्लो हांव केन्नाच आयकोंक ना. पाती आनी धैर्य काण घेवन तुजे कडेन येता. हे अवकारेचे अवकारीक म्हजे माय तुजे कडेन येता. पातक्या आनी कंतीस तुजे मुखार रावता. आनी सल्ल्या देवपुताचे माये, आनी तरस पूण तुज्या काकुळटीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागता तें म्हाका दी. आमेन, आमेन, आमेन. नवान मरिये, कृपेन भरले, सुमद्यो सुम्या आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशचें फळ जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. Praise the Lord. मोगाचे न्हू आनी 15 मिनटांनी ब्रदर फ्रांसीस लोबोचो टॉक, पवित्र आत्म्याच्या वयर टॉक, आनी 15 मिनटांनी युट्यूबाचेर आसतलो. तुमी युट्यूबाचेर आयका आनी तशेंच हेरांक तुमी त्या मागण्या त्या युट्यूबाच्या टॉकाचो लिंक धाडा. पवित्र आत्म्याच्या पेंतेकोस्ताच्या तयारार आमी आसा. ह्यो काळ भोव म्हत्वाचो काळ. ह्या दिसांनी पवित्र आत्म्या वयर आमी चड आनी चड शिकोवंक प्रयत्न करया. पवित्र आत्मोच आमकां चलोवन व्हरता. पवित्र आत्म्याची गरज आमकां आसा, पूण पवित्र आत्म्याक स्विकार करचें कितें, कशें, पवित्र आत्म्याची गरज कितें, पवित्र आत्मो आमच्या जिवितान कसली पुरा कार्य करूंक शकता, देवाच्या उतरा मुखांत्र ब्रदर फ्रांसीस लोबोन आमकां त्या टॉकांनी सांगलां. तुमी आयका आनी हेरांक तुमी धाडा. तशेंच तुमची टेस्टमनीज, तुमची पेटिशनां तुमी दांडिया 9900332411 दांडिया. मोगाचे न्हू, आमचे जोमतीचे इंटरसेशन हर एका दिसा सांजेर 10 जावन 11 वरां इंडियाचो टायम. मोगाचे न्हू, तुमी सगळे आमचे टीम मेंबरां, आमची हर एकल्याची जबाबदारी ह्या जोमतीन सांगाता म्हणून वावुरचे सोम्या खातीर. आमी केवल सिंपल येवन एक घंटो मागणें करचें न्ही, आमी ह्या जोमती खातीर वावरूंक आसा. कित्याक सोम्यान आमकां ह्या जोमती मुखांतर कितलीं बेसांव वतल्यान. मोगाचे न्हू, एक घंटो नाजाल्यार अर्दो घंटो सांजेची 10 जावन 11 वरां इंडियाचो टायम, कुवेटचो टायम 7:30 जावन 8:30, दुबयचो टायम 8:30 जावन 9:30. मोगाचे न्हू, येया आमी सांगाता म्हणून आमच्या भवना पासत मागया. आमी तांचे पासत मागतना आमच्या जिवितांत